मोगाच्या आश्रय टीव्ही वीक्षकाक आकाश आनी भूमी रचल्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुमकां आमी स्वागत मागता. सत तुमकां सुटका दिता म्हणल्या ह्या प्रोग्रामाक तुमी टीव्ही मुखार पळोवन आसोंक पुरो. आज तुमकां संदेश दिवंक आमचे मदें पास्टर लॉरेन्स आयल्यात. मोडबेडले वस्तीकरण ते आसात. तांची सेवा उडपीच्या त्या पट्टणांत ते दिते आसात. तांकां आमी आश्रय टीव्ही तर्फान स्वागत मागता. मोगाच्या लॉरेन्स पास्टर आज तुमी लोकांक खंयच्या विशयांत देवाचे उतार दिवच्या खाण आयल्यात? आमी आपल्या लोकांक आत्म्या विशयांत आत्म्याची आमच्या लोकांक आत्माचो अनुभव ना, पवित्र आत्म्याचो अनुभव ना. आनी देव आत्मो आनी हांव एक आत्मो म्हणलें, म्हाका एक आत्मो आसा म्हणलें ते नेणांत तांकां गुर्तू ना. आतां आमी निजा की आमी आमच्या भितर आत्मो देवाचो आत्मो आसा म्हण आनी तांकां कितलो लोकांक अनुभवय ना, आत्म्याचो अनुभव ना. आत्मो आसल्यान ही कूड जिवी आसा पळय तेंत आनी अनुभव ना. आत्मो म्हळ्यार आतां एक मनीस जल्मतना सगळ्यांक आत्मा आसा सगळ्यांक आत्मा आसा, लेकीन तो जल्मतनांत कित्याक आदामान पताक केल्लें तें. आदामान पता पयलें देवाचें उतार म्हणटा तें आदामा लागीं देव सदांय उलयतालो, येवन सदांय उलयतालो. लेकीन खंय उलयतालो? तेज्या आत्म्यांत उलयतालो. आत्म्यान तो उलयतालो. लेकीन केदारना ताणें पाता केलें की ताच आदामाचो आत्मो आनी देवाचो आत्मो कनेक्ट जावन आसलो, एक जावन आसलो. तो आत्मो केदारना ताणें पाता केलें की कांय नाका म्हणलें फूल ताणें केलें की ते मेकलो जालो. तो मेकळो जालो. आनी म्हळ्यार आत्म्याच्यान देवाचो आत्मो सपरेट जालो. ताचो एका मनशाचो देवाचो आत्मो सपरेट जाल्ल्या कुडले ताका सैतानाचो आत्मो येवन रावलो. सैतान कनेक्ट जालो हांगा. देव डिस्कनेक्ट जाल्यार सैतान कनेक्ट जायत. दोनां भितर एक जायत. दोग जाण आसात, एक देव आनी एक सैतान आसा. सैतानाचो आत्मो आसा. आतां संवसारांत सैतानाचो आत्मो आसा, खोटो आत्मो. ताका ताचो सैतानाचो आत्मो कनेक्ट जालो. ताचे उपरांत ताचो वडील कोण जालो? सैतान जालो. वडील सैतान. ताचे उपरांत कितलीं जनरेशनां जल्मून आयल्यात संवसारांत पुरो सैतानाची भुरगीं. त्या पासून जेजू म्हणटा तुमी सैतानाची भुरगीं म्हणटा, तुमी जेवंसराची भुरगीं म्हणटा. जुवाच्या अध्यायान म्हणटा तो. न्ही आमी जेवंसराची भुरगीं न्ही, आमी आब्रामाची भुरगीं म्हणटात. आमी आब्रामाची भुरगीं. तुमी आब्रामाची भुरगीं जाल्यार म्हजें उतर आयकता आयल्यात म्हणटा. जेजू म्हणटा म्हजें उतर आयकता आयल्यात. तुमी म्हजें उतर आयकनात, तुमी जेवंसराच्या स्वभावार म्हणे आसात. ताची कोलो स्वभाव तशें तुमी आसा म्हणटा. देवाचे गूण आनी जेवंसराचे गूण. त्या पासत आतां हर एक मनीस ताचे उपरांत जल्मता ताचे कडेन येना. ताचो दोनी कोण जावन आसा? जेवंसर जावन आसा. पयत पुस्तक क्लियर सांगता. ताका पळय, देवाच्या आत्म्यांत चलतल्या व्यक्तीक आनी देवाच्या आत्म्यांत मेकले जाल्ल्या व्यक्तीक आमी ताजें उलोवणें पळयतनाच आमकां कळटा तो खंयच्या परिस्थितींत आसा की म्हूण. त्या पासत सोमी जल्मल्लो लोक सगळो कित्याक तांचो आत्मो जेवंसर चलयता. लेकीन सोमीक आल्याक आयलो त्या तांकां लोकांक बचाव करचे. कशें बचाव करचे? त्या पासून सोमी ती निकोदमा म्हणटा तुवें परत्यान जल्मल्या शिवाय सर्गेच्या राजाक तुका पळोवंक आसचें ना म्हणटा. फस्ट म्हणटा पळोवंक आसचें ना. तेन्ना क्वेश्चना वयर क्वेश्चन जाता ती म्हणटात कशें पळोवचें, हांव परत्यान कशें जल्मोवचें म्हणटा. कित्याक तो ताचे संवसारी एक चिंताप आसता. संवसारी चिंताप कशें हांवें जल्मोवचें, आत्म्यांत कशें जल्मोवचें म्हणटा. ताका जेजू म्हणटा तो निकोदो म्हणटा कशें आवयच्या पोटा भितर परते वचून येवंक जाता गे म्हाका म्हणटा. इश्टी म्हणटा ताका एक 80 वर्सां जालीं त्या टायमार. ताका त्या निकोदमा 80 इयर्स म्हणटा जालीं. तो म्हणटा म्हज्या आवयच्या पोटा हांव ऑलरेडी व्हड जालां, आवयच्या पोटा भितर वचून येवंक जाता गे म्हणटा. ताका जेजू म्हणटा तुवें उदकांत आनी आत्म्यांत जल्मल्या शिवाय स्वर्गराजा भितर वचूंक जायना म्हणटा. परत्यान जल्माचें. परतें जुवां सद्या एकांत 12 म्हणटा तें आत्म्यांत आनी उदकांत जल्माक आसा. त्या पासून हांगा रोमाकाराचें पत्र 8व्या अध्यायांत 16-14 म्हणटा
जांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती देवाची भुरगीं. हां, ती म्हणटात तांकां देवाचो आत्मो सोलोन व्हरता ती मात्र देवाची भुरगीं. म्हळ्यार देव आत्मो होय, आनी हांव एक आत्मो म्हूण जाणा जायचे. ताणें जाणा जायची, जाणा जायची. हांव आनी आत्मा म्हूण जाणा जायची ताणें. देवान मनशाक रचलो मातयेचो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांत आपलो स्वास फुंकलो. होय. त्या जाल्यार मनीस एक जीव प्राणी जालो. तर आमकां जीव येवचो कुडी वरवीं न्ही, आत्म्या वरवीं. हय, जाल्यार एक मनीस म्हळ्यार ताका एक आत्मा आसा, ताचे तो आत्मो जावन आसा, ताका एक प्राण आसा. स्वास सोडलो बळे होय. ताका एक प्राण आसा. त्या ह्या कुडीन तो जियेता. म्हळ्यार कूड म्हळ्यार एक घर. ह्या संवसारांत जियेचे जाल्यार एक घर जायचें. आतां तुमकां आमकां रावचें जाल्यार घर जायचें, लेकीन घर आमी न्ही, घर आमी जायना, आमी खाली जियेता, त्या घरांत रावता मात्र रावता मात्र आमी. होय. हां, आतां आमी भायर वता, घर व्हरून जाता की व्हरूं जायना. व्हरून तें जायना, असल्या कडेन आसता. त्या असल्या कडेन आसता. तशेंच ही आत्मय तशेंच ह्या घरा भितर ह्या कुडी भितर आत्मा आसा. म्हळ्यार आत्म्याक रावोंक एक घर तें. कूड जायची. एक कूड जायची. होय. ह्या प्लॅनेटार ह्या संवसारान रावंक एक कूड जायची. तें देवान केलां, देवा गुत्ता तें. त्या पासून तें माती काडून ताका त्या आत्म्याक हाका रचलें ताणें. हां, आत्मो असल्यार मात त्या मनशाक व्हॅल्यू आहा. व्हॅल्यू ना ताकाच आतां म्हळ्यार ह्या संवसारांत आयिल्लो मनीस मरता. कोणत्यान मरता? तो आत्म्यांत मरना, तो कुडीन मरता. कुडीन मरता. कूड सोडचें पडटा. कूड व्हरून मातये पायतात, ह्या दुसऱ्या दिसाचे उलपेतात व्हरून तांच्या आचार म्हणे. लेकीन ताचो आत्मो वता. आत्मो खंय तावन आयिल्लो पळय, वय देवा तावन आयिल्लो देवा पाटी वता. हां. प्रसंगी 12 येळान सांगता. हय, आतां तो आत्मो वताना कूड व्हरून जाता ताका, कूड वचना. न्ही, कूड संत म्हणे कूड धरणी वता, हां. मातयेंत गेली धरणी वता. ताणें आत्मो वतात, ताचो आत्मो वता. त्या पासून देवान कालें केलां, पयलेंत एक निर्णय करून दवरला. एक त्या आत्म्याक कोण आत्म्यान जल्मता तेगे, परत्यान कोण जल्मता गे, तांकां एक देवान जागो करून दवरला. जागो करून दवरला. ताका म्हणटा इंग्लिशान म्हणटा रेस्ट एंड पीस म्हणटा ताका. रेस्ट एंड पीस म्हणलो जागो तो करून दवरला. आनी कोण बोन एगेन जावन म्हळ्यार जल्मना, क्रिस्त ती नातली नासतना, क्रिस्ताचे भितर नासतना, ती परत्यान जल्म नासतना कोण कूड सोडटा तेगे तांकां एक जागो आसा. हां, रेस्टलेस म्हणटा ताका इंग्लिशान. म्हळ्यार तांकां एक ती त्या जाग्यार पावना कोडे तांकां समाधान ना त्या जाग्यार. रेस्ट इन पीस हां, आनी रेस्ट लेस पीस. लेस पीस एस आसा. त्या जागो आसा. ती जाग्यार गेल्ला कडेन गुट जाता तांकां. हो कालें केलें की म्हणून ह्या संवसार पुरो तांकां कळटा, पुरो समजून येता तांकां. कूड सोडल्या कुडले एका मनशाक कूड सोडल्या कुडले ताका विजडम स्टार्ट जाता ताची. ही न्ही, संवसारी पुरो कळटा ताका. हो हांवें कितें केलें, अयो संवसारांत कितें केलें. रेस्टलेस म्हणटात त्या जाग्यार आसता थंय. हां, म्हळ्यार ते यमकोण न्ही, अर्थ यमकोण न्ही, तें यमकोण तुका दुसरें आसा, जडजमेंट जायना म्हळ्यार. यमकोण न्ही, रेस्टलेस जागो तो. थंय ताका भयंकर रेस्टलेस जाता, भयंकर काल करचें म्हणून समजना. अयो ह्या जाग्यार ताका कळ्ळें गे आनी हांव परमनंट यमकडे वता म्हूण. जडजमेंट दिसता ताणें यमकडे वचचें पडटा. ताणें दुसरो कसलो रस्तोच ना ताका. ना बायबलांत खंय बरोवन ना, थंय जावन आमी ताका मागणें करून सर्गराज धाडटा म्हूण खंय ना, बायबला भितर ना. पुलगोत्र म्हणली ना. पुलगोत म्हणली ना. कित्याक ते मनशाक सूख समजून या तांच्या धर्मांनी तांकां तशें शिकोवन दवरलां. देव आनी देंवसार, यमकोंड आनी सर्ग यमकडे दोनूच तशें. देव आनी जेवसार. देवाक तुवें जल्माल्या उपरांत तुजो देव कोण म्हूण तुवें जाणा जायचें. तुवें जाणा जायचें कुडींत आसतानांत. हां, तुवें संवसारांत आसतना एका जल्मल्ल्या व्यक्तीन कशें एक भुरगें आवयच्या गर्भांतल्यान भायर येतना ताका बापय कोण म्हूण कोण सांगून दिता? आवयन ताका उगडापें करची. अळे अर्थ हांव क्रिस्तांव बांदून मला म्हणशीत, हांव आतां क्रिस्तांव कुटुंबांत जल्मला. दॅट मीन हांव सर्गराज वचना न्ही. क्रिस्तांव कुटुंबांत तूं जल्मल्या रे, क्रिस्त कोण म्हूण जाणा जायना जाल्यार जाणा जाल्ले उपरांत ताणें क्रिस्ताक म्हजो सोडवणदार म्हूण ताणें स्विकार करूंका. हय, क्रिस्ताक जाणा जावचें म्हळ्यार क्रिस्त कोण, क्रिस्तान म्हज्या बसत कितें केलां, वा क्रिस्त खंय जावन आयिल्लो, वा क्रिस्ताक धाडिल्लो कोण, आतां क्रिस्त कोण जावन आसा आनी आतां क्रिस्त खंय रावता, पळय तें ताणें जाणा जायचें. ताणें जाणा जायचें आनी क्रिस्ताचो म्हजो सोडवणदार म्हूण स्विकार करचें. एक मनीस
कोण सोडवणदार म्हणून स्वीकार करता ताचे भितर देवाचो आत्मा आसता, देवाचो आत्मा रावता येवन. आता क्रिस्तांव म्हणलो व्यक्ती वा क्रिस्ताक परगड करचे सबार व्यक्ती क्रिस्ता कसं वळखनात हां वा क्रिस्त देवाचे उतार म्हणून वळखनात. म्हळ्यार जायतलो लोक आपलो लोक क्रिस्तांव लोक हे उतार आमकां न्ही म्हणटा. कितलो लोक म्हणटा आमकां न्ही, आमकां न्ही, हे आमचे न्ही, हे आमचे न्ही. कोरिंथकारांक सांगले, हे पाऊलान त्या टायपाच्या लोकांक सांगले म्हणटा, आमकां सांगले न्ही, आमकां सांगलें न्ही, हे आमकां न्ही म्हणटा. केदी व्हडली सूख पळय, जेवसर कशें ब्लायंड करून दवरता पळय, मनशाक कशें ब्लायंड करून दवरलां. तुवें पळय समयाक स्वीकार करता जाल्यार तुज्या आत्म्याक देवाचो आत्मा कनेक्ट जाता. तेसेर कनेक्ट जायना, तेसेर तो आत्मा डेड आत्मा, तो मेल्लो आत्मा म्हणटा ताका. हां एक मेल्ले आत्मा तरी ताणें हांगा जावन कूड सोडली जाल्यार ताणें ते रेस्टलेस जाग्याक वचचें ताणें. हां रेस्टलेस जागो म्हळ्यार एक यमकंडाभरीत जागो तो. हां आता कोणेय म्हणोंक ना हां ही आमकां न्ही म्हूण. कित्याक लुकाच्या वांजल्यांत 2ऱ्या अध्यायांत 10वी वळ अशें सांगता, तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. हां सगळे परजेक, सगळे परजेक. सबार जाण म्हणटात जेजू रोमन कॅथलिकाक मात आयिल्लो, दुसऱ्यांक येवना. जेजू क्रिस्त आमकां मात आयिल्लो, हें उतार क्रिस्तवांक मात्र, दुसऱ्या लोकांक न्हय, वा अशें उलयतले सबार जाण आसात. पूण हांगाचो संदेश देव उलयता, तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारक जल्मता, तोच क्रिस्त स्वामी. अर्थ सगळे पर्याय संवसाराक कितलो जनरेशन आयला म्हळ्यार हर एकल्याचो देव तो न्ही, हर एकल्यान जेजू क्रिस्त देव म्हूण स्वीकार करूंक आसा. न्ही, स्वीकार केल्यार मात्र आतां संवसार आयिल्ल्या खर्गाक फुल स्टॉप पडटा. हय या आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या खर्गाक फुल स्टॉप पडटा. कित्याक तो सोडवणदार ताणें कुडींत आसतना स्वीकार करूंक आसा. तूं भायर दवर न्हू, म्हजो देव म्हणून तुका जाय जाल्यार बरी जियेल्यार एका मनीस ताका जाय जाल्यार पिवन खाण जेवण पिवन तुका संवसार रितीर तें आपणाका, हें करनाका, तें करनाका म्हण जेवल्यार तूं देवाक तुवें समयाक भायर दवरला म्हणून अर्थ, तुवें भितर दवरूं ना ताका. पळय काल एक बायल मनीस म्हज्या कडेन म्हणटाली, देव आमच्या सांगात आसा न्ही, मागीर आमकां खंयचेय अटॅक करूंक जायना म्हणाले. ताका हांवें देव तुजे सांगात आसा जाल्यार आल्तरीर देव काल्याक स्वताक विचारले, कुडले दवली थंय जावन. हां पळय म्हणटाना आमी म्हणटा देव आमच्या सांगात आसा म्हणून, पूण मागण्या करतना देवाक आमी लायट घालता वा देवाक आमी सोदता. एक देव तुजे सांगत जाल्यार तूं कित्याक वचून आल्तारे मुखार रावताय, ताका कित्याक थंय दवरलाय, कित्याक ताका लायट घालताय, ताका लायट जाय की, तो तूं लायट जावन आसा, तो तूं उजवाड जावन आसा, देवूच तूं उजवाड जावन आसा, ताका लायटाची गरज ना, तुज्या वातयेची गरज ना, तुज्या फुलां हारसो ताका गरज ना. हां कित्याक ताका तुवें दवर न्हू, ताका मातयेचे अंत दवर न्हू, ताका थंय दवरलाय, ताका थंयच दवर न्हू, तुका जाय जाल्ले बरें जियेताय, तुका खुशी आयले तेन्ना तुज्या टायमार येवन ती आत जोडटाय. दॅट मिन्स समयाक तुवें म्हजो सोडवणदार म्हणून स्वीकार करूं नाय. खाली तोंडान काल सांगचें, तोंडान मात सांगता देव आसा न्ही आमच्या सांगाता, आमकां कांय हां देव आमच्या सांगाता आसा वय जाल्यार तूं सोदून हांगातावन 1000 किलोमिटर तेणे, 60 किलोमिटर तेणे, खंयच्या खंयच्या जाग्यांनी तूं सोदून धांवताय. कित्याक देव तुजे सांगाता आसा वय जाल्यार खंयच्या जाग्यार आसाय थंय तावन तूं देवाक उलो मार. उलो मारीचे एक पेटो पळय, खंयच्या जाग्यार आसा थंय ताणून तो उलो मारता. एक गाय पळय, ताका तान लागल्या वेळार खंयच्या जाग्यार ती आसा थंय ताणून ती उलो मारता, उलो मारता. उलो मारता. कित्याक आकाश जावन आसा म्हजें सिंहासन, भुमी जावन आसा म्हज्या मायांची मोणय, ते ताका समेत करता, पूण देवान रचलेल्या भुरग्यांक आमकां कळना. लोक कालें करता कितें तांकां अपेक्षीत जाता, आशा येता तें तांकां मेळना, कित्याक देव तांचे सांगता ना. त्या पासून ते कालें करतात, लोक कालें करता, सोदून धांवता, थंय गेल्यार मेळत गे, त्या भक्ता लागीं गेल्यार मेळत गे, ह्या भक्ता लागीं गेल्यार मेळत गे, थंय गेल्यार मेळत गे म्हणून हे भायर सोदून धांवता. थंय अजापात जातात की, हांगा जातात की, हांगा बरी एक म्हाका म्हज्या दुयेक सोयरीक मेळत गी, हांगा म्हज्या पुता सोयरीक मेळत गे, म्हाकाय बरी आस्त मेळत गी, बरें काम वचून थंय वचून कालें करतात, आंगवणें घालतात.
आंगवणे घालून तीन दोन काले आंगवणे घालून मेळटा म्हाका मेळत गे म्हणटा ती कालें गुत्ता जेवण सरा गुत्ता ते देवाच्या उतराच्या विरुद्ध म्हणून गुत्ता आनी आंगवणे घालतल्याचें घर देव विघ्नांनी भरता म्हूण बायबलान बरयलां. बायबला बरयलां आंगवणे घालतलें म्हळ्यार तुवें म्हाका हें काम कर दिल्यार हांव तुका हें दिता दिता म्हळ्यार एक लेखा ना पळय तें ब्रायब दिल्या बरीच. तेंत एक लंच दिल्या हां लंच दिल्यार मात करता तूं नाल्यार करना एक ऑफिसर लंच दिल्या मात ते काम काम करता हां, काम आनी लंचाचो पावर कितल्या मनशार आसा पळय तितल्या मनशार मात तो काम करता होय ना परत्याक तो पावर उणो जाल्यार कुठले परत्याक ताणें परते दुसरे काम जे Recharge- परते दुसरे दिजे आमी मोबायल रिचार्ज करता पळय तशी रिचार्ज करी. हां आतां यशेन चलता येता आतां एक काम जालें तांचें एक काम जाता कोण करता देव करना तें काम जेवसार करता त्या बस देवसार तें जेजूक म्हणटा येवन म्हज्या पांयांक तूं पडशी जाल्यार जेजू त्या मनीस जावन आसलो हां तूं पांयांक पडशी जाल्यार हो सगळो संवसार म्हज्या हातांत आसा सगळी ग्रेस्त काय म्हज्या हातांत आसा हांव तुका दिता म्हणटा हांव तुका दिता म्हणटा जेवसार म्हणटा हें आतां तो जगो बागेवन जगो वो बागेवन जगो तो बागेवन जगो म्हणून आनी केला पळय तो देवाच्या उतराच्या विरुद्ध आसा. म्हळ्यार लोक देवाक सोदून वचना हां प्रॉब्लेमाक सोल्युशन तांकां सोदून कितें घेवंक आसा ती म्हणून आं तांगे कितें कामां जावंक आसात त्या बसत वतात ती आंगवणे घालतात ती आनी काले ती वाती पेटयतात हर घालतात आनी कितें कितें करून येतात. त्या देखून आतां मुखल्या दिसांनी कोण पळय अशें करनासत ते सगळे बिझनेसमॅन पडतात. पुरा फोडून येतात. देवातावन यानातली हर एक ग्रेसकाय नासता कित्याक म्हळ्यार एक कडेन जेजू म्हणटा आकाश आनी भुमी सरा जाले म्हजे उतार सरचे ना. तर आतां आकाश आनी भुमी सरता म्हळ्यार कितें ह्या संवसारांत तुवें कितें आपणायलाय पळय देवाच्या कुशे विरोध ते सगळे वता सगळे वता आनी लोक कालें करता आतां तूं चिंत थोडे पुरो जेजूक वळखना ते पुरो अनबडतात तांच्या देवाळाक वतात ती वचून कालें करतात केस काडटात पळय मग केस काडून बोर करून ती म्हजी सनी गेली म्हणून वतात. आतां ओ क्रिस्तांव म्हूण जल्मलो की मेटा सावता धांवता ती ते केस काडून येतात म्हळ्यार म्हजे केस काडले म्हजी सनी गेली म्हूण फरक कालें आसा एकच जालें न्हय एकच म्हळ्यार चिंता पळय म्हळ्यार अनबवट म्हळ्यार फर्स्ट कोरिंथियन 20:20 सांगता बावार्थ नातल्ली मागणी देवाक न्हय खंय जेवणसाराक अनबवट ती होय तो क्रिस्तांव म्हूण सांगना खंयची जातकात म्हूण सांगना अनबवट ती क्रिस्ताचेर बावार्थ दवरिनासतना वा क्रिस्तान उलयल्या उतराक अधीन जायनासतना वा क्रिस्ताच्या उतार दोन मागणे करिनासतना खंयच्याय मागणे तूं करताय जाल्यार ती महिमा देवाक वचनात ती सैताना वतात ती सैतानाक करतात. सैतान घेतात आनी ताजो ताचे कडेन कितें आसा तो दिता संवसारी मटेरियल ताका संवसारी मटेरियल मात दिवंक जाता दुसऱ्यांक खंयचें दिवंक आनी ताका सेकंड थिंग ताका समाधान दिवंक जायना ताका जेवणसाराक समाधान दिवंक जायना समाधान ताचे कडेन ना. तर ग्रेसकाय येवन ताच्या जिवितांत समाधान ना जाल्यार ताची आयली ग्रेसकाय देवाता न्हय म्हणर न्ही कोणाक समाधान ना ताचेर ग्रेस काय आसा समाधान जाल्यार ती देवातान आयिल्ली ग्रेस काय न्ही ती. हां देव कोण जावन आसा देव समाधान जावन आसा जेवणसार कोण जावन आसा तो समाधान न्ही ताचें समाधान गेलां ताणें काण गेलां तो उसांबोळ करचो देव ताणें काण गेलां ऑलरेडी काण गेलां ताणें ताका एक ओलत्तो म्हणलो तिकोडो ना ताका संवसारांत हांगा जाल्यार ताका पर्टिक्युलर म्हणलो तिकोडो ना ताका ना खंय ताका देवान जागो दिवना जागो खंय रावता ताका तुजो तो ओलो जागो म्हणून देवान ताका दिवना संवसाराक जाल्यार देवान दिवची तो देवान दिवना ताका जागो दिव त्या बसो तेणें भोंवता तो तेणें भोंवन आपल्या लागीं कोण येतात की तो तांकां ताची आजापा करून ताच्या मुठीन काडूंक तो प्रयत्न करता जेवणसार प्रयत्न करता. हां देवसराक खंयच्याय जाग्यार रावोंक देवान जागो दिवंक ना ना कित्याक एका मनशा थंय देवसार धांवड येतना तो ताचे भितर आसलो देवसार कितें म्हणटा हाजे तावन तूं म्हाका धांवड येता हांवें खंय वेचें त्या दुकरा भितर मिणी वचोंक दुकरा भितर म्हाका दुकरा भितर धाड म्हणटा. आनी दुकरा भितर तो गेल्यार ते दुकरा भितर समाधान आसलें दुकोर एकदम उसामळ जालें ते वचून दर्यांत पडले म्हणटा दर्यांत पडले म्हणटा. आनी सेकंड थिंग्स लोक येवन काले म्हणलो 300 लोक पळय आयलो आनी म्हणलो जेजू तूं आमच्या गांवांतल्यान वच म्हणलो तूं हांगासर वच म्हणल्यार सोडोवन धर नाका आमची बिजनेस पाड जाली आमची बिजनेस गेली
हां आमचे इतले व्हडले बिजनस चलयताले आमी आमचे बिजनस फाट जाले तूं वच म्हणलं आज कालें जायचे लोकांक बिझनेस बिजनेस जायचे जिजू पयशे जायचे समाधान हर एक जायचे लेकिन जिजू नाका समाधान नाका समाधान नाका जिजू नाका हां जिजू नाका आज लोक कालें गेला पयलें जावन कितें जावन आयलां लोक जेजू कडेन काणूंक आयला जेजू कडेन लोक काणूंक आयला आजापांक काणूंक ताचें बरें काम जायचें ताका हिलींग जायचें ताका ताच्या जिवितांत एक मिरेकल जायचें ताका बरें म्हणून जेजूच्या टायमार लोक गुंपू जावन जेजूक सोदून येतालो जेजू लागीं येतालो लेकीन देवाचे उतर ती खाले म्हणटा चवथ्या माथ्याचो ग्रंथ 20 आनी 4 वळींत 25 सांगता ती लोक जेजू पडल्यान गुंपू जावन वतालो मत्तेवाचो 4 हां 4:25 4:25 हां काय म्हणटा ती गलिलिया देकापोली हां पळय शहरा पूरा साईड जेरुसलेमा जुदेया आणि योर्दा न्हंय पलतडी येण्याचे लोक हरी ताच्या फाटल्यान वेतलो ताच्या फाटल्यान वतलो काले वतलो आजापा खातीर हरी आमी 5 वेळा वचून ती एक वचल्या काले ती काले म्हणटा बळे आपूण दुर्बळी म्हण जाणा आसा ते कितले बागी जेजू ती आनी एक पॉयंट आसा ती जेजू काले गेलो तितलो लोक ती फुल्ल येयलो जेजू सीदो गुड्या गेलो जेजू गुड्या वतात गुड्यार वचून ती शिकोवंक लागलो तांकां ते जाणां जेजू कोण गेले सीस मात्र गेले ह्यो लोक वचोना सीस मात्र जेजू लागीं गेले बसले जेजू कितें टिचींग करता बळे कितें समजणी दिता ते ताणें बरी करून काणयली लेकीन ह्या लोकांक ती समजणी नाका काली तांकां ह्या लोकांक सगळ्या लोकांक कालें जायलें आजापान जायल्लीं बेसांव जायल्लें जेजूचें बेसांव जाय ताचे भितर आसलो जेवण सारदवणे जे आसलो तिसरें काय जेजू कितें शिकयतात हें नाका त्या सिसांनी देवाचें उतर काण गेलें आनी सगळो संवसार तांणी जेजू मरून जिवन जाल्ले उपरांत सगळे संवसाराक गेले कित्याक त्या दीस तांणी काण गेल्लें जेजू कडेन कितले पटी सीस वचून जेजू ऑफरीन उलयतना लोक असो विचारनातलो असो अर्थ म्हाका कितें सांग म्हण सीस असो विचारताय असो अर्थ म्हाका सांग ह्या बियांचो अर्थ म्हाका सांग कितें जेजू म्हणटा तुमकां हें भाग आसा हें तुमकां समजोवंक करपा दिला तांकां न्ही म्हणटा ते आयकून कितें जेजू तांचे उठा आलो कितले तेंप आलो तांणी पुरो देवाची जेजू उतरां सोमयाची उतरां तांणी काण गेली लोकांनी कायलें गेलें लोक गुंपू गेलो जेवणा खातीर गेलो जेजून 5 उंडे काडून देवाक अर्घ दिले मोडले ते म्हण कोणाक दिले ताणें सिसांक दिले लोकांक दिवना ताणें सोमयान मोडले आनी सिसाच्या हातान दिले आतां तुमी दिया म्हणलो सिसांनी लोकांक वंटले लोक पोटभर न जेवलो परते थंय म्हणटा इल्ल्या वेळा परत लोक ताच्या फाटल्यान दवरलो परते आनी कांय मेळटा गी म्हण आज देवाक लोक कालें करता तांच्या फायद्या खातीर उपयोग करता मागीर देव नाका तांकां सोमी नाका तांकां सोडवण नाका तांकां बट तांच्या फायद्या खातीर उपयोग करून ते सोडटा आज कितलोसो लोक तसो आसा तांकां रियली गुत्तना कळ्ळें सत म्हण करतना तांकां इनकम जीजस म्हणटा देवा जेजूस नासलो लाभ मात्र जायचे दुसरें कांय नाका लोकांक त्या बसत जेजून सांगलें उतार नाका तांकां रियली ती आत्म म्हणून आतां आदिकी लोकांक गुंतना ती रियली कोण एक मनीस कोण जावन आसा एक आत्मा जावन आसा तो आत्मा त्या बस सांगा म्हणलें न्ही जाका देवाचो आत्मो चलयता ती देवाची भुरगीं तर आमकां चलयचे देवाच्या आत्म्यान चलयचे पयलें तांणी समजून काडयचे देव कोण जावन आसात म्हण आतां एका मनशान एक क्रिस्तांव जावन ताणें पयलेच ती कोण जावन आसात ती निजाक आत्मा जावन आसा तांचेर एक प्राण आसा त्या कुडीन ती जियेत येतात सोम्याक भितर दवरचे शिवाय सोम्याक भायर दवरूंक ना सोम्या भायर एकळ तुवें भायर दवरलें जाल्यार तुका आनी तुका अनुभव जावना भायर सोम्याक तुवें दवरलें जाल्यार त्या सोम्यान उलयचे तो सोम्यान उलयलें मात्र आतां सोमी कुडी खातीर उलयना सोमी उलयतना आत्म्या खातीर उलयता सोम्यान उलोवचें पवित्र पुस्तकांतूय उलोवचें हय ते आत्म्याक हें पवित्र पुस्तक कुडीचें काण न्ही हें आत्म्याचें काण कित्याक लोकांक सूख समजणेन
घालां आमच्या शिकवणीदारांनी कित्याक वो तुमचो न्ही रे तुमी तुमचो न्ही हें तुमकां न्ही हें तांचें रे तुमकां न्ही म्हूण तांकां बेश्टो न्ही घालना लोकांक ती कांय ब्लायंड जावन आसात आजीक ब्लायंड जावन आसात ना तांकां आज आजीक देवाळ आसा ना तांकां मागणें आसा ना तांकां रजार आसा ताचे कितें रजार म्हणटात खंयचेंय ना आजी खंयचेंय ना तेचेर हांव येता म्हणली ती भुरग्यांक हाडून ताचे सांगात गेली त्या सभा मंदिराक गेली ती बोली तिणें उतर आयकलें तिणें जिणी बदलली दोगां जाणांनी काले गेले बाप्तिस्म काण गेलो बाप्तिस्म काण घेवन बरी जिणी जी येता ना एक दीस तांचे वडील आनी गांवचे थोडे थोडे परिचय आसता लिडर्स आसतात ते ताच्या घरा आयले घरा येवन ताका तुवें कित्याक तुवें सोडलां आमचें धर्म कित्याक सोडलां तुवें ताका प्रचार करूंक लागले कावंसलो कित्याक तुवें धर्म आमचें सोडलां खंयच्या खातीर धर्म सोडलां तुवें म्हूण ताका प्रचार करूंक लागले ना तुवें परते फाटी येजे पियेतना कोणी येनातले वाट्यार पडटाना कोणी येतले इतले मार घालतलो कोणी येनातले वडील कोणी येतले गांवचे ज्यो ज्यो ते मुखेस्त आसात कोणी येनातले आतां येवन ताका प्रचार घालता ताका म्हणलें तो म्हण एक वडनी तुमी सांगचे समाधे म्हण हांव एक तुमकां क्वेश्चन घालता ताका एक आन्सर दिता गे म्हण आतां पयत पुस्तकांत कितले बूक आसात म्हण विचारलें ताका कोणाकी गुत्तना ती आयल्या गुरकारांक गुत्तना वडिलांक गुत्तना ह्या जाका गुत्तना ओके हांव आनी एक तुमकां सवाल घालता हे मोरये बडवो खबर हाडना येयलो मरी एक खबर हाडना येयलो तुका तुका एक पुस्तक मतो तो खंयच्या बुकांत ताकाय हांकां जबाब दिवन जालना ताणें तिसरें सवाल केलें आपोस्तल कितले आसात म्हण कितले आपोस्तल आसात तांचें नांवां सांगायिल्लें म्हणे ताकाय वगरवले ते तांकां गुत्तना खंयचेंय गुत्तना चूप जाले तेच्या जाल्यार ताणें म्हणे वो पयत पुस्तकांत तुमकां गुत्तना जाल्यार खंयचे विशयाचे गुत्तना तुमी लोकांक आयलें शिकोवचें आं लोकांक आयलें शिकोव पयत पुस्तक मात्र आमकां जिवंक शिकयता तांचो जीव आसा आनी तो जीव आसा म्हणे ताणें पयत पुस्तक मात्र आमकां जिवंक शिकयता तुमकां खंयचेंच एक उतरांतलें गुत्तना खंय बरयलां कालें आपोस्तल कालें आपोस्तल नांव गुत्तना तुमकां एटलिस्ट मोरये बडवो खबर हाडलेलो खंयच्या बुकांत आहा म्हण तुमकां गुत्तना तुमी येवन म्हणटात धर्म सोडले म्हणटात ते म्हळी जेजूची माय मात्र आ. म्हणटात पूण जेजूचे माय जावच्याक तिणें स्विकार केलें उतार खंयचें म्हण तांकां गोत्ता तांकां गुत्तना तुमी धर्म सोडले म्हणटात तुमी ते म्हणटात पुरान ताची तोंडां बंद जालीं उठले सीदा गेले कित्याक पळय देवाचें उतर म्हणटा तुमकां अधिकारी मुखार व्हरतना तुमी कितें उलयचें म्हणलें तुमकां गरज ना त्या टायमार आतां तुमी चिंतची गरज ना त्या टायमार तो देवाचो आत्मो उलयता म्हजो देवाचो आत्मो तुमच्या ते तोंडां जावन उलयता ती कांय जालें देवाचो आत्मो ताच्या तोंडां जावन उलयलो त्या जाणां तांकां जबाब दिवंक जालना एक एकले फडले ती दोन एक एकले लोक लुकाच्या वांजेलांत एक एकले फडले म्हण देवाचें उतर सांगता लुकाच्या वांजेलांत 21ನೇ ಅಧ್ಯಾಯಂತ 15ನೇ ವಾಕ್ಯ एक उतर अशें सांगता एक उतर म्हळ्यार तांकां देवाचो आत्मो आमचे थंय आसा जाल्यार कोणाक आमकां जबाब दिवंक जायना गे 21:15 हांवूच तुमकां असली व्याचासक्त आनी जाणवाय दितलो की सर तुमचे विरोधी तुमकां आडोवंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात पळय केदां एका मनशा थंय देवाचो आत्मो आसा गे वा तो देवाचो आत्मो ताका चलयल्यार कोणाक आमच्या मुखार रावंक जायना गे साबार जाण म्हणटात आमी आर्ग्युमेंट करतना वा कॅथलिकांत आमी आसतना आर्ग्युमेंट करतना वकील आमच्या मणियारा लागीं आमी आर्ग्युमेंट करतना देवाचें उतर आमी सांगले कडेन थंय तांकां दिवंक जबाब ना देवाचो आत्मो चलयता तांकां देखून देवाचो आत्मो आमचे थंय आसल्यार मात्र आमकां चलोवंक करपा मेळटा त्या देखून म्हणटा पळय हांवूच तुमकां असली व्याचासक्त जाणवाय दितलो की सर तुमचे विरोधी तुमकां आडोवंक वा तुमचेर उपराटे सांगूंक शकचे नात त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आज एका व्यक्ती थंय देवाचो आत्मो आसल्यार मात्र आमच्या ह्या संवसारांत आमी जिवंक शकता आनी कोणाक आमी देवा विशयी सांगूंक शकता आनी कोणूच आमच्या मुखार रावंक शकना म्हणलें आज आमच्या भावा मुखांत आमी आयकलें त्या देखून आमी दोळे धांकया मागया आमी बापा आज
आसरे टी व्ही पळयच्या हर एका विक्षकांक हांव तुज्या अधीन करता. तुजो पवित्र आत्मो क्रिस्तां मरिपा दिल्लो घेया पवित्र आत्म्याक म्हणलो तो जेजूचो संदेश आज पळयतल्या हर एकल्यांचेर हांव रिलीज करता. तो पवित्र आत्मो तांकां चलोवन दी, पवित्र आत्म्याक मजतदार म्हूण स्विकार करचें, भक्तांकां फावो जावन दी म्हूण जेजूच्या नांवान आमी मागता. आमेन. मोगळा आसरे टी व्ही विक्षकांनो, हो संदेश आयकलो आमच्या पासून तुमी मागणें करा आनी एक एपिसोडान आमी येता पर्यंत आसरे टी व्ही पळयत रावा. देव तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन.